आयज 7 जूनाक संवसारभर अन्न सुरक्षा दीस मनयतात. बरें अन्न निरोगी संवसारा कडेन घेवन वता. सुरक्षीत अन्नाच्या 5 तत्वांचें पालन करात, जाका लागून अन्न, वीख बादा आनी हेर दुयेंसां टाळपाक जातली. शाकाहारी आनी मांसाहारी अन्न आनी कच्चें आनी शिजयल्लें अन्न वेगळें करात, तें दुशीत जावपाक शकता. अन्न शिजयतना नितळसाण राखात, हात आनी पृष्ठभाग नितळ दवरात. अन्न सारकें शिजयात, रांदपा खातीर, पियोवपा खातीर योग्य आशिल्ल्या उदकाचो वापर करात. अन्नाची नाशाडी उणी करात. अन्न सांठोवपा खातीर फिफो म्हणल्यार फर्स्ट इन फर्स्ट आवटचें अनुसरण करात. अन्न शिजयल्या उपरांत 2 वरां भितर खायात. अन्न गुठलावपा खातीर दैनीक वा पॉलिथीन वापरूं नाकात. अन्न तकटो बारीकसाणेन वचात. तुमच्या आहारान बाजरीचो वापर करात, कारण ते fibre, iron, calcium, magnesium, zinc, vitamin B हांचे समृद्ध स्त्रोत आसा, जे जिवनसत्वां आनी मिनरलांच्या कमतरतेचेर मात करपाक मजत करता. निरोगी खायात, दर दिसा व्यायाम करात, बरो विसव घेयात आनी खूब उदक पियात हो फिटनेसाचो मंत्र आसा.